डियर कॅटेकिस्ट, मोगाल देश संदेशकारांदो सांगपाचें म्हणल्यार एक सॅड न्यूज तुमी आयकोंक नासतलें. आतां चालू 365 चॅनलार तुमी चोयलां गोंयच्या थोडोसो न्यूज, बट द रियल न्यूज आय एम टेलिंग यू ऑल. म्हजो भाव न्हू वास्को हाबरार आहा पॅरीश प्रिस्ट, आनी आयज इवनींग तुमी कालच्या पेपरार रीड केला आसतलें आयच्या इरानियन्स हाडलोले हे ऑल एफेक्टेड 250 पीपल एफेक्टेड बाय कोरोना वायरस. आनी तितून एक दोग तीग जाण कितें गोंयची आहा. आनी सोगले हे इरानियन्स एफेक्टेड बाय कोरोना वायरस ते काडपाक काल सावन तयारी चलता खंय हॉस्पिटलान, MPT हॉस्पिटलांत, जेलींत, आनी ते बरी घरचे मुखार आहा तें सालगांवकाराचें ऑफीस कोण रावना तितू तेंकां घालपाक काल बॅडां बी सोगलें तयार केलां तेणें. आनी हें बॅडां तयार करून सोगले भायल्या लोकांक हाडला. दोतोर बी भायले हाडल्या हॉस्पिटलान, MPT हॉस्पिटलांत. आनी ही सगळी तयारी चलताली. त्या लोकान हॉस्पिटलान काम करता ताणें आमच्या भावाक सांगलें. भावान सोगल्यांक एकठांय करून तो पॅरीश प्रिस्ट आहा थिंगां, सो तेणें सोगल्यांक हांगा थिंगां फोन मारून लोकांक एकठांय केलें. आनी आयज तांकां दिसाचें ते हाडूंक सोदना आसले. सो रातीचे तितले लोकांक कोण ना न्हू. आयज 7 हाडले तेणें हाडले, पूण ते लोकांनी इतलो बोवाड केलो सोगले हाबर वयल्या लोकांनी इतलो बोवाड केलो हिंगा दवरूं नाका म्हूण. आनी तुका सांगचें म्हणल्यार दे ट्राय दे लेवल बेस्ट तेंकां हे रस्त्यान त्या रस्त्यान हाडूंक 250 म्हणल्यार पळयात. बॅडां बी सोगले तयार केलेले, डॉक्टर हाडलोले सोगले. आनी हे खूंय मोडीची तो म्हणटा मोडीन खूंय तेंकां धाडल्या हिंगा कितें वर्ल्ड डिजास्टर टीम तेणी केल्या आनी ते खूंय घालूंक जाता अनलेक्स पीपल ऑब्जेक्ट. आतां थंय सातारांचे भाव म्हजो घरा आयला तो सांगतालो इतलें सांगपाक इतले लोकांक हें इतलें हें दिसता म्हणटा तो आयकपाक पासून. पूण आमी सोगल्यांनी लोकांनी थिंगां बसून रावन आयज दिसाचें इतलें हें केलें म्हणटा तो MLA बरे गेले धाडिनाका बी म्हणून लोकांनी इतलें लायक स्ट्रायक कशें केलें देखून मागता. आनी सांगचें म्हणल्यार दुसरें आतां ते थिंगां व्हरना आसतना खूंय मडगांव हाडटा. मडगांव खंयचे कडेन घालपा आहा तें एक हॉस्पिटलाचें नांव सांगलां थिंगां धाडटा खंय. मोस्ट प्रोबेबली आतां तो म्हणटा हाडून घायला आसतलें त्या हॉस्पिटलान. आनी तें हाडून घायलें तें बरें आहा. हे खंय न्हू हे एफेक्टेड जाल्ले पीपल ते खंय न्हू दिसाचें भोंवपाक सोदता आनी भोंवता खंय बॉम्बे तशेंच घायलोलें आहा एक हॉस्पिटलान. दिसाचें भोंवता आनी रातीचें येवन ते हॉस्पिटलांत न्हिदता. म्हणल्यार तुमी पळयात दिसाचें भोंवता जाल्यार कितल्या लोकांक दुसऱ्या लोकांक ते दितोले तो वायरस. आनी तुमी जाणा हाव डेंजरस इट इज. वीथ ऑल दीस आमी जाणा कितलें कॅर घेवपाक लायलां तें आमकां. आनी हे भोंवलें जाल्यार 250 आनी कितले लोकांक हिंगा वाडटोलें तें आमच्या सालसेटाक. देखून आमी कितें जाता तें आमच्यानूय कोरया, जाता तितलें मागणें कोरया तेंकां हिंगा दवरना जावपाक. आतां आयकलां ते थिंगां पावल्या हाडटा म्हणून खंयच्या एक हॉस्पिटलान हाडटा म्हूण सांगलां. पावले जाल्यार खबर ना. चड करून हें रातीचें कोत्तात. तो म्हणटा आतां सांगतालो म्हाका फोन केलोलो पावले आसतलें म्हूण मडगांव हाडटा जाल्यार. पूण लोकांनी तेका इतलो हें जालो ऑब्जेक्शन दिलें तेंकां हें करूंक दिवंक ना. मिन्स तेंकां थिंगां न्हिदोंक दिवंक ना. देखून जाता तितलें मागता सोगले म्हजे भाव भयण्यां लागीं तुमी मागात हिंगा हाडना जावपाक. व्हरता तें खूंय व्हरून लायक न्हू खूंय आमी आतां कांय करूंक जायना. पूण एक इंटिरियर प्लेसीस दवरता जाल्यार दुसरें न्हू एक क्रावडेड प्लेसीस ते तेंकां हाडटा जाल्यार कितले लोक आमच्या लोकांक हें जातले. प्लीज प्रे ओके. थँक्यू.